परिषदे मागच एक महत्त्वाचा असा विषय असा तो म्हणजे अंमली पदार्थाबद्दल। 15 ऑगस्टाक देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी ताणे एक संकल्प करून देशाक संबोधित केले की नशामुक्त भारत आज जावपाची गरज असा। हे प्रधानमंत्र्यांचे वक्तव्य 15 ऑगस्टाक आयले आणि त्याच रातीकडे 2 दिवसांपूर्वी 17 ऑगस्ट नशामुक्त भारत जो जावपाचो असा ताका हरताळ फासत गोया भितर मजा मतदारसंघान शिवोली मतदारसंघान एक तो चित्रपट अभिनेतो कमल झवेरी म्हणून ताणे एक रेव पार्टी अमली पदार्थांची पार्टी धूम धडाक्यान थंय वाजयली। रोज झवेरी म्हणटा तो हाजे पयली मुख्यमंत्र्यांक मेळून गेला, राज्यसभेचे खासदार बाब विनय तेंडुलकरांक मेळून गेला, माझ्या शेजारच्या मतदारसंघाचे आमदार बाब दयानंद सोपटे हांकाय मेळून गेला। हाजे वयल्यान अशें दिसता की पयलीं मिकी म्हणटालो ड्रग्सवाल्यांचे राजकारण्याचे बी मिकी पाशेक म्हणी संबंध आसा, राजकारण्यांच्यांनी हांगा सरकारूच ड्रग्स चलयता काय अशें आतां दिसला। ड्रग्साचे व्यवहार सरकाराच्या आशीर्वादान चलता हे कालच्या या भानगडी वयल्यान दिसून आयला। ही रेड कित्याक झाली म्हाका अशें दिसता की आमचे नवीन जे DGP आतां बदलून आयल्या मुकेश कुमार मीणा तांकां भोवतेक हे सरकाराचे आणि ड्रग्सवाल्यांचे जे हितसंबंध गुंतलेले असतात ते खबर नसतले म्हणून ताणें ती रेड मारली। आणि SP शोभित सक्सेना हाणी वचून ती रेड मारून 20-25 जणांक धरले। आता हातूंत भितर ड्रग्साचो धंदो म्हणटा पळय त्या धंद्यान रोकडेच पयशे डबल न्हू 10 पटीन जातात। आतां हातूंत भितर राजकारण्यांचे पयशे ह्या चित्रपट तारकां बरोबर मेळ्ळेले आसा आणि तांकां खुली छूट दिल्ली आसा। स्वतः सरकार जर अशा तरेचे धंदे करता जाल्यार तो न्याय आनी कसलो मेळपाचो आसा। आज प्रधानमंत्री ज्या तरेन उलयता की नशामुक्त भारत पण आज गोंया भितरूच ताका हरताळ फासलेलो वयता। हांव माननीय पंतप्रधानांक साद घालता ह्या पत्र परिषदेंतल्यान। डायरेक्ट हांव पंतप्रधानांक एक आर्जवाची एक आर्ततेची अशी हाक दिता की पयली एक उडता पंजाब म्हणून पिक्चर आसताले, आतां हें उडता गोवा करपाचें ठरलां काय कितें म्हणून एक प्रामाणीक आणि आर्जवाची विनंती आसा माननीय प्रधानमंत्र्यांक की जर हांगासर मुख्यमंत्रीच ह्या ड्रग्सान इनवॉल्ड आसा जाल्यार तांकां आज तुमी सत्ते वयल्यान पांय उतार करपाची गरज आसा। आणि तांकां पांय उतार करून एक तर ह्या मंत्रिमंडळान दुसरो एक लायक एखादो मंत्री आसा
उदाहरणार्थ विश्वजीत राणे आसात, तांकां मुख्यमंत्री करा. दुसरे म्हणजे मायकल लोबो आसात, तांकां मुख्यमंत्री करा. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यां कडेन हें सगळें ड्रग्साचें प्रकरण आटपना आनी तांचेच इनवॉल्वमेंट हांगासर दिसून येता. दुसरें म्हणजे ह्या पुलीस स्टेशनाचे जे पळय इन्स्पेक्टर आसा सुरज गांवस, हांकां कोणाचो आशिर्वाद आसा? हांवें सातत्यान इतक्यो मागण्यो करून सुद्दां ताका निलंबीत करचो म्हणून कितक्यो मागण्यो केल्यो हांवें. तो आनी एक थंयसर पी एस आय आसा विदेश पिळगांवकर म्हणून, वो विदेश पिळगांवकर म्हणटा तो सगळ्या ड्रग्स वाल्यां कडेन भोंवता. म्हाका खबर आसा एकदां लास्ट सिजनान अशीच पार्ट्यो जाताल्यो आनी हांव सातत्यान हेजेर आवाज उठयतालो. त्या वेळार एकदां आमी अशेंच हे शोभीत सक्सेना त्या वेळार एंटी नार्कोटिक्सान आसले आनी तांकां हांवें सांगिल्लें की अशें अशें एका जाग्यार पार्टी चलता आनी तुमी थंय या आनी रेड करा म्हणून हांव थंय त्या स्पॉटाचेर रावलो. पुलीस स्टेशनाक खंयच्यान कळ्ळें कांय कळना म्हाका की होच विदेश पिळगांवकर म्हणटा तो हांव ज्या स्पॉटार राविल्लो थंय येवन त्या ड्रग्सवाल्याक सांगलें की आवाज बी कमी करा म्हणून. आनी ताणें त्या ड्रग्सवाल्यान आवाज कमी केलो आनी हांव त्या स्पॉटाचेर रावन पळयतां आनी हो तेजे कडल्यान दुसऱ्या ड्रग्सवाल्या कडेन गेलो आनी हांव हेजो पाटलाक करता फाटल्यान, ताका खबर ना. आनी हो अशा तरेन ते जितके जितके ड्रग्सवाले जंय जंय पार्टी वाजता त्या त्या सगळ्या पार्टीवाल्यां कडेन वचून तांकां आवाज कमी करूंक लायले. अशा तरेचे आनी होच विदेश पिळगांवकर म्हणटा तो हाका दोनदां ट्रान्सफर केला अंजुना पुलीस स्टेशना वयल्यान. अशा अनेक प्रकरणांत तो इनवॉल्ड आसा आनी वेश्या वेवसायांक प्रवृत्त करपाक हेचो खूब हातभार आसा म्हणून ताका दोन फावटी वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर ट्रान्सफर केल्लो. पूण तो सरकारी जांवय कसो परत परत शिवोलेच मतदारसंघांत शिवोले मतदारसंघांतल्या अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर परत परत येता. कित्याक येता तो? हेका कोणाचो आशिर्वाद आसा म्हणून तो येता? मुख्यमंत्र्यांक दिसना हें म्हणून हांव डायरेक्ट साद घालता प्रधानमंत्र्यांक की मुख्यमंत्र्यांक तुमी बेगोबेग पांयउतार करचो. म्हजी मागणी आसा ह्या पत्रकार परिशदेंतल्यान. आनी एक थंय दुसरो एक लायक आनी कर्तबगार असो मुख्यमंत्री म्हणून एक तर विश्वजीत राणे आसा नाजाल्यार मायकल लोबो आसा. अशा तरेच्या कर्तबगार मंत्र्यांक मुख्यमंत्री तुमी करचे अशें म्हाका दिसता. पयलीं तरी हांव तें खातें दुसऱ्याक दिवचें अशें म्हणा. पूण आतां म्हजी मागणी आहा ह्या पत्रकार परिशदेंतल्यान की दुसरोच मुख्यमंत्री आज ह्या राज्याक मेळपाची गरज आसा. कालचें जें प्रकरण जालां रेवो पार्टीचें तातूंत भितर जीं ड्रग्सां मेळ्ळ्यां तीं हाय लेवलचीं ड्रग्सां आसा. आतां अशा तरेचीं ड्रग्सां जेन्ना अशा प्रोग्रामांनी मेळटात वो खंयच्यान आयलो ड्रग्स आनी इतको डायरेक्ट जेन्ना अशा तरेन येता तेन्ना सरकारची फूस आसा अशा ड्रग्स चलोवपी लोकांक. आनी हे जे चित्रपट तारका चित्रपट नट आसात हांचे संबंद जे हे पॉलिटिशना बरोबर आसात हांकां सोदून काडून अशा राज्यकर्त्यांचेर शासन करपाची गरज आसा म्हणून हांव एक परत पत्र प्रधानमंत्र्यांक बरयतलो, गव्हर्नराकय बरयतलो. आनी परत एकदां मागणी आसा म्हाजी म्हज्या स्वाभिमानी शिवोलकारांचें हीत लक्षांत दवरून फुडल्या पिडयेचें हीत लक्षांत दवरून हांव ह्या पत्रकार परिशदेंतल्यान मागणी करतां की परत एकदां ह्या राज्याक एक बरो मुख्यमंत्री मेळचो
येणाऱ्या काही दिसा भितर देव गणेश प्रत्येकाच्या घरान आगमन करतलो हांव. आता नाईलाजान आणि शेवटाक त्या विघ्नहर्त्या गणरायाकडेन प्रार्थना करता की देवा अशा तरेचे हे जे राज्यकर्ते आहा जे माझ्या स्वाभिमानी गोयाची वाट लावपाक फुडें चलल्या यांची तुम्ही बेगोबेग वाट लाया. यांका त्या खुर्चे वयले घरा बसया ना जाल्यार या गोयाची परिस्थिती येणाऱ्या कांय दिसान वाईट जावपाक वेळ लागचो ना म्हणून एक अर्जवाची विनंती आसा देवा गणेशा. परत परत एक अर्जव करता की हे जे ड्रग्साचे हो जो धंदो गोंया भितर चललेलो आसा आनी खास करून परत परत माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे नाका जाल्ले धंदे जे चालू आसात आनी दुसरे म्हणजे आता सनबर्न आनीक येवपाचे आसा आनी ह्या सनबर्ना भितर हे पॉलिटिशियन आणि हे चित्रपट तारक चित्रपट जे नट आसात ते ते यांचे लागे वाद्य जातले आणि ते सनबर्न परत थंय करपाचे आसा आणि हातून कोणाकोणाचो पैसो इन्वॉल्ड आसा वो हाजे वयल्यान दिसून येता म्हणून परत एकदा हांव विनंती करतां प्रधानमंत्र्यांक देवा भगवंता प्रथम पूजक गणेशाक की तुझी चवथ येवच्या पयली कितें कितें तो रिजल्ट तुम्ही दाखोवचो इतकें सांगून हांव म्हाजी पत्रकार परिषद हांगासरूच थांबयतां. देव बरें करूं. हय हांगा तर आसा ते म्हाका एक ते एक हे तुमकां दिता हांव हे करून दिला तेजेर तेजेर जालो तसले आनी प्रमोट आनी कसले करतात ते तातून आसा नांव ताजे शी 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 हे किती अंधेर नगरी हाय तुम्ही घ्या मातशे पहिलीच पासून आसा आमची फ्रेंडशीप तशी माझी सगळ्या वांगडाच फ्रेंडशीप आसा पण एक लायक दिसता तो म्हणून हांव उलयला आनी हे हरशी पत्रकार परिषदेनूय उलयतात हांव आतात न्हू हे तुका आतात दिसला आसात ते अश्यो फाटल्यान खूब हांवें कॉन्फरन्सी प्रेस घेतल्या तितून हेकाय दिल्या कॉन्फरन्सान प्रुडंटाक ती तुम्ही पळया ही प्रुडंटाक दिल्या म्हाका दिसता 5-6 महिन्या पयली न्हू अशें ते दोगूय म्हाका लायक दिसता अशें म्हणटा दोगूय लायक दिसता लायक तशें आसात पूण हे दोन बरे आसा लायक सुयोग्य अशें आसा अशें म्हाका दिसता. तुमकां कोण आसा जाल्यार म्हाका सुचया तुमी एक एकदां म्हज्याय तकलेन येना न्ही तुमकां बरें येता आसतले ते आरे आसा इनवॉल्ड न्हू रे तेच चलयता मरे सीएम चलयता हे ड्रग्साचे हय हय दिसता न्ही हे हांव पयलीं पासून म्हणत आयलां सरकारूच चलयता मरे आमी चलतले आमचें कितें चलतलें मागीर आतां हो विदेश बिळगांवकर परत परत कित्याक येता थंय परेकर आसतना ताणें धावडलेलो ताका आतां कित्याक येता तो परत परत हय तेन्ना अशें चलनाशिल्लें तेन्ना हांवें अशें चलो सरकार आसतना सुद्दां हांव परेकारांक पत्रां बी बरोवन सांगतालो की अमके कडेन ड्रग्स चलता अशें आनी त्या वेळार भरपूर ड्रग्स जाल्ला कळ्ळें
थोड्यांनी सांगा आसलो वर्षभर आसलो मागीर ताका धावडलो परत अश्योच भानगडी केल्यो ताणें तो कोणाच्या आशिर्वादान हांव आसतना आयलो तेंय म्हाका खबर ना आशिर्वाद आतां म्हाका मुख्यमंत्र्याचो आसा न्ही आशिर्वाद ताका तेज्या पयलीं आनीक कोणाचो आसतलो म्हाका कशें कळटलें कोणाचो तरी आसतलो न्हू पावरफूल मनशाचो म्हणून येतात ते